सव्वे खेपेक लोकसभा वेंचणूक जिखिल्ले उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी मंगळारा वीज तशेंच अक्षय उर्जा राज्यमंत्र्याचो पदभार स्विकारलो। ह्या वेळार तांणी केंद्रीय वीज मंत्री तशेंच वीज मंत्रालयाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसकाय घेतली। ज्येष्ठ भाजपा फुडारी अमित शाह आणि मंगळारा मोदींच्या तिसऱ्या पर्वात सलग दुसऱ्या फावट केंद्रीय गृहमंत्र्याचो पदभार स्वीकारला। ह्या वेळार तांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचे उपकार मानले। प्रधानमंत्र्यांचे धोरण लक्षात घेऊन सुरक्षा उपक्रमांक आनीकूय घटमूट करून नवे नवे मार्ग आपणावपाचो यत्न आसतलो अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी ट्विटात म्हणलें। जगत प्रकाश नड्डा आणि मंगळारा केंद्रीय भलायकी मंत्र्याचो पदभार स्वीकारलो। मोदी सरकाराच्या पहिल्या पर्वात तांकां ह्या क्षेत्राचो पदभार दिल्लो। भलायकी क्षेत्रांत बरी उदरगत करपाचेर भर दितलो तशेंच गरजेच्यो सगळ्यो मुळाव्यो सुविधांचो आस्पाव करून सगळ्यांक बरी भलायकीची सेवा दिवपाचो पुराय यत्न आसतलो अशें जेपी नड्डा हांणी ह्या वेळार सांगलें। भारतीय हवामान खात्यान फुडल्या 3 ते 4 दिसां खातीर उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली सयत पूर्व तशेंच पश्चिम भागांतल्या राज्यांनी खर उष्णतायेक लागून ऑरेंज अलर्ट जारी केला। एके वटेन दक्षिण भारतात मॉन्सून दाखल जाल्लो आसतना उत्तर तशेंच मध्य भागांतल्या भारतीयांक खर उष्णतायेच्या लायचो तापमान सोंसचो पडटा। मजगतीं महाराष्ट्र, कोकण, कर्नाटक तशेंच गोंयांत गडगडाटा सयत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या। उत्तर भारतात तशेंच मध्य भारतात हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केल्लो आसा। तेन्ना ह्याच फाटभुंयेर गरमी सोंसना म्हणून चडशा लोकांनी हिमाचल प्रदेशांत भोंवडेक वचपाक पसंती दिल्या। सध्या हिमाचल प्रदेशाच्या वेगवेगळ्या भागांनी भारतीय पर्यटकांची गर्दी जाल्ली दिसून येता। दर दिसाक 3000 परस चड पर्यटकांच्यो बशी मनाली पावतात अशें कळटा।
आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स आता नोकऱ्यांच्या क्षेत्रात नवे संधी उपलब्ध करून दितले. हातून मार्केटिंग, कंटेंट क्रिएशन आणि पीआरच्या भूमिकेचो आस्पाव आसा. तशेंच व्यवस्थापन मळावेल्यो नोकऱ्यो खासा करून भलायकी क्षेत्रांत लेगीत बरी उदरगत जातली. मजगतीं हातून हवामानात जावपी बदलाची म्हायती दिवपाचो यत्न आसतलो अशें कळटा. तंत्रगिन्यानाचें युग चालू आसा. मोबायल आनी इंटरनेट बँकिंगांतल्यान पयशांचे वेव्हार सेकंदां भितर जावपाक शकता. UPIच्या मजतीन ऑनलायन पयशांचे वेव्हार आनीक सोपे जाल्यात. मात ऑनलायन पेमेंटाच्या मळार दर दिसा नवे बदल घडत आसा. सध्या ऑनलायन पेमेंट प्लॅटफॉर्म गुगल पेन महत्वाचो निर्णय घेतला. ऑनलायन वेव्हारा खातीर गुगल पे ॲप सुरक्षीत मानतात. पूण मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण अमेरिकेत गुगल पे ॲप 4 जून 2024 सावन बंद केला. ऑनलायन पेमेंट आनीक सोपे करपा खातीर गुगलाचे यत्न हे सुरूच आसता. तेन्ना अमेरिकेंतल्या गुगल कंपनी कडल्यान गुगल वॉलेटाचो प्रचार सुरू आसा. ह्याच कारणाक लागून अमेरिकेत गुगल पे बंद जाला अशें कळटा. मुळगांव वाठारांत परत एक फावट कोयराची समस्या भयानक जायत आसा. मुळगांवच्या तांबडो रस्तो वाठारांत लोकवस्तीक तेंकून कोयराच्यो राशी तयार जाल्यात. आतां पावसाच्या दिसांनी ह्या कोयऱ्याक लागून वाठारांत रोग पातळपाची शक्यताय आसा. ताका लागून कोयर उडोवप्यांचेर कडक कारवाय करची अशी मागणी थळाव्यान केल्या. धार्मिक भावना दुखयल्या संदर्भात श्रेया धारगळकराक जामीन मंजूर जालो. 10 जूनाक म्हापशा सत्र न्यायालयात सोमारा ही सुनावणी जाली. 50,000च्या हमीपत्राचेर श्रेयाक सशर्त जामीन दिलो. ह्यान फुडें ताका सोशल मिडियाचेर कसलेच भावनीक पोस्ट शेअर न करपाची शिटकावणी लेगीत दिली. भारतीय विद्यापीठान आणि उच्च शिक्षण संस्थांनी वर्साक 2 फावट विद्यार्थ्यांक प्रवेश घेवपाक मेळटले अशी माहिती विद्यापीठ अनुदान आयोगाचे अध्यक्ष एम जगदीश कुमार हांणी दिली. 2024-25 वर्सा शिक्षणीक सत्रांत 2 प्रवेश सायकली आसतल्यो. 1 जुलय आणि 2 जानेवारी-फेब्रुवारीत अशें अध्यक्ष एम जगदीश कुमार हांणी कळीत केला.
ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for मटर paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना, मजा आ गया. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ऑक्टोबर 2024 मेरेन 3-4 खंड ब्लॉक सुरू करतले. हेर बाकीच्या खंड ब्लॉकांची पावणी फुडल्या वर्सा सुरू जातली. कांय खंड ब्लॉकां खातीर जुलयांत जनसुनावणी घेतले. शिरगांवचे लयराई देवळाचो वाठार खंड लिजांतल्यान भायर काडपाची सुचोवणी लीज होल्डराक दिल्ल्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगले. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान खंड खात्याच्या अधिकाऱ्यांची मंगळारा बसका घेतली. गोंय सरकाराक GMR कंपनी कडल्यान येणावळ येवपाची आशिल्ली, ताका आतां डिसेंबर मेरेन येणावळ सूट दिवपाची सरकाराची तयारी सुरू आसा, असो आरोप गोवा फॉरवर्डचो मुखेली विजय सरदेसाय हांणी केला. सरकाराच्या ह्या प्रकाराचो आमदार विजय सरदेसायान निशेध केलो. कॅबिनेट नोट तयार केल्ल्या तिवूय सुद्दां थर्ड पार्टी सवलत कबलात लेगीत अशा मुजतवाडीक परवानगी दिना अशें विजयाचें म्हणणें. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्देशाप्रमाण राजधानी पणजेत सुरू आशिल्ल्या स्मार्ट सिटीच्या कामांचो अहवाल इमॅजिन पणजी स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंट लिमिटेडाचे मुखेल सरवेवस्थापक एदुयार्द पेरेरा हांणी उच्च न्यायालयाकडे सादर केला. पणजेतले 3.5 किलोमिटराचे काम पुराय जाला जाल्यार सांतिनेज 75% काम पुराय जाला, जाल्यार 150 मिटराचे ताडमार ते धाकट्या पुला मेरेनचे काम अजून चालू आसा. चालू आशिल्ली कामां पुराय करपा खातीर वेळ वाडोवन दिवचो हे खातीर स्मार्ट सिटीचे अधिकारी बुधवारा अर्ज सादर करतले. हे विशींची फुडली सुनावणी 18 तारखेक जातली.
स्मार्ट सिटीच्या भ्रष्टाचाराक केंद्राचो आशीर्वाद आशिल्ल्याचो आरोप काँग्रेसीन केला. गोवा फॉरवर्डा उपरांत आता काँग्रेसीन स्मार्ट सिटीच्या विशयावेल्यान सरकाराक उजरावन काढले. मुख्य सचिवासयत जायते जाण स्मार्ट सिटीच्या भ्रष्टाचारात घुसपल्ल्याचो आरोप काँग्रेस उपाध्यक्ष सुनील कोठणकरान केलो. ताडमाळ देवळाकडलो वाठार 21 जूना पयलीं दुरुस्त करपाची मागणी भाजपाची आदली महिला मोर्चा अध्यक्ष शीतल नायकान केल्या. व्हडा पुनाव लागीं पाविल्ल्यान हें काम जाता तितले बेगीन करचें अशें तिचें म्हणणें. व्हडा पुनवे दिसा वडाची पुजा करपा खातीर मोठ्या संख्येन बायलां हांगा एकठांय येतात. ह्या दिसा तांची गैरसोय जावची न्ही अशें तिचें म्हणणें. गोंयांत सध्या 60 दिसांची नुस्तेमारी बंदी आशिल्ल्या नुस्त्यांचो उणाव जाला. नुस्त्याचे दर सर्वसामान्यांच्या आवाक्या भायर पावल्यात. मात पणजे नुस्तें मार्केटात सध्या बऱ्यापैकी गांवठी नुस्तें येवपाक लागला. त्या शिवाय केजींनी पोशिल्लें नुस्तें आनी फ्रीज करून दवरिल्लें नुस्तें हांगा उपलब्ध आसा. बांगडे सध्या 400 रुपया किलो आसा, जाल्यार हेर नुस्तें 400 ते 500 रुपया किलो आसा. फुटाण्याचें नुस्तें आनी माणशेचीं सुंगटां बाजारात मोठ्या प्रमाणात दिसून येतात. पणजी महानगरपालिकेन फूड आनी एंटरटेनमेंट झोन उबारपाचो प्रस्ताव मांडलो. पाट्यार जावपी ह्या फूड एंड एंटरटेनमेंट झोनात 92 विक्रेत्यांक आस्पावन घेतले अशी माहिती महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी दिली. मंगळारा विक्रेत्यां वांगडा घेतिल्ले बसके उपरांत महापौर उलयतालो. मिरामारच्या शारदा मंदिर स्कुला कडेन आशिल्ले फूटब्रीज केन्नाय कोसळूं येता. देखून विद्यार्थी आनी हेर लोकांची सुरक्षा विचारांत घेवन फूटब्रीज आमी काडटले अशें महापौर रोहित मोन्सेरातान सांगलें.
कोकण रेल्वेने 10 जून सावन मान्सून टाइमटेबल 2024 लागू केला. प्रवाशांनी अशी दखल घेऊन रेल्वे वेळांत झाले बदल आपल्या लागच्या रेल्वे स्टेशनापासून तपासचे असे कोकण रेल्वेचे सरव्यवस्थापक बबन घाटके यांनी कळीत केला. बाणावले जिल्हा पंचायत वेंचणुके खातीर इंडिया आघाडीचो उमेदवार जोसेफ पिमेंटा आणि मंगारा आपलो उमेदवारी अर्ज दाखल केलो. ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगस, अमित पालेकार, गोवा फॉरवर्डाचो दुर्गादास कामत आणि हेर हजर आशिल्ले. लोकसभा वेंचणुकेत दक्षिण गोंयांत इंडिया आघाडीक सगळ्यांत चड मतांची आघाडी मेळिल्ली, तशेंच बाणावलेच्या जिल्हा पंचायत वेंचणुकेत मेळटली आणि इंडिया आघाडीचो उमेदवार जिखून येतलो असो विश्वास विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव आणि आमदार वेंझी वेगस हांणी उक्तायलो. राज्यांक अर्थीक मजत दिवपा खातीर आनी अर्थीक उदरगतीक चालना दिवपा खातीर अर्थ मंत्रालयान जून 2024 खातीर राज्यांक अतिरिक्त कर जारी करपाची घोशणा केल्या. जून म्हयन्यांत राज्यांक जारी केल्ली रक्कम वट्ट 1,39,700 कोटी रुपया आसा. राज्यांक तांच्या विकास प्रकल्पांक आनी भांडवल खर्चाक गती दिवपाक आनी आर्थीक साधनां दिवप हो ह्या निर्णयाचो हेत आसा. हालींच जाल्ले नीट 2024च्या परीक्षेत घोळ जाल्ल्यान NSUIN आणि नीट परीक्षा दिल्ल्या विद्यार्थ्यांनी मंगळारा पणजेच्या आझाद मैदानाचेर आंदोलन केलें. नीटाची परीक्षा परतून घेवपाची तांणी मागणी केली. तशेंच NSUIN मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी खासदार श्रीपाद नायक हांकां ह्या प्रकरणात हस्तक्षेप करून विद्यार्थ्यांक न्याय दिवपा खातीर पत्र बरयलां. पुणे कदंबा बस स्टँडाचेर एका भिरांकू अपघातात एकल्याक जीव वगडावचो पडलो. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मोटरसायकल पायलट क्रेनीच्या पोना आयिल्ल्यान त्या पायलटाक जाग्यारच मरण आयलें. हे संदर्भात रणजीत कुमार नागेंद्र प्रसाद ह्या बिहारच्या 20 वर्सां पिरायेच्या ट्रेन चालकाक फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. फुडलो तपास चालू आसा.
निसर्गाचो पावस सक्रिय जाल्ल्यान शेतकऱ्यांनी शेतां रोवपाक सुरवात केल्या. दिवचल तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या भागात आता नांगरणीच्या कामाक शेतकऱ्यांनी नेट दिला. दुसरे वटेन पावसाचो नेट कमी जाल्ल्यान शेतकरी चिंतीत आसात. गोंयच्या येरादारी पुलिसांनी 7 ते 9 जून अशे 3 दीस ड्रंक अँड ड्रायव्ह मोहीम राबयली. ह्या मोहिमेत सुमार 150 जाणांची रातच्या वेळार कारवाय जाली. फाटल्या दिसांनी अपघातांचें प्रमाण बरेच वाडिल्ले आनी ह्या फाटभुंयेर येरादारी पुलिसांनी ही मोहीम राबयिल्ली अशें कळटा.